वतीन हांव तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता। 2 दीस पयलीं आमचो जामावलेचो शिगमो सोंपलो। ह्या वेळा शिगमो बरे भशेन साजरो जालो। खूब लोक आयले, जेवणां बिवणां बरी जालीं। हाका हांव आमचे वटग्रामस्थ तशेंच गांवकारी तशेंच जामावले रामनाथ दामोदर संस्थानाचे कमिटीचे देव बरें करूं म्हणटा, जाका लागून हो शिगमो बरे भशेन साजरो जालो। ते करून कालचो एक दीस आनी आज एक सुखद न्यूज आमकां मेळ्ळी, ती म्हणजे आमचो ह्या वेळाचो रिजल्ट 12वेचो गोवा बोर्ड एग्जामिनेशन्स ताजो 97.39% आयला। 97.39 आमकां इम्पॉर्टंट न्हय। इम्पॉर्टंट थिंग म्हणजे आउट ऑफ 269 स्टुडंट्स 247 स्टुडंट्स फर्स्ट क्लास आनी प्लस आयल्या। इन डिटेल वतलो जाल्यार 125 डिस्टिंक्शन्स, तातूंत 12 90 वयर पर्सेंटी वयर आनी 124 फर्स्ट क्लास आनी 13 स्टुडंट्स सेकंड क्लास, पास क्लास ना। तातूंत आमची मेलेन्सी फेल्मा दा कोस्ता हाका 95.16% मेळ्ळे, ताणें आमच्या स्कुलान फर्स्ट रँक। तशेंच मास्टर भावेश प्रशांत नायक हाका 94.33% मेळ्ळे, सेकंड आमच्या स्कुलान। मास्टर एथन सावियो कुतिनो स्कोर्ड 94.16%, तो तिसरो आयलो। आनी मिस आर्या शंकर एलाय समीर कामत हाका 94% घेवन चवथे आयले। आतां आमचे एक स्पेशालिटी म्हणजे इंडिविज्युअल सब्जेक्टान आमचे स्टुडंट सदांच वयर आसता। फॉर एग्जाम्पल आमचे भावेश नायक 100तले 100 फिजिक्स एंड मॅथ्स। मिस ऑरा मारिया मार्टिन साल्दाना 100 आउट ऑफ 100 इन सायकोलॉजी। मास्टर हर्षल तानाजी कदम 98 आउट ऑफ 100 इन इंग्लिश। and Miss Melency Felma da Costa 98 out of 100 in कोंकणी। आता इतले वयर सरपाक श्रेय म्हणटा ते पयलीं आमचे प्रिंसिपल हांगा बसले ते राजीव देसाय हांकां दिता। तशेंच आमचे टोटल टिचींग स्टाफ ते दीस रात हांगा येवन एक्स्ट्रा क्लासीस घेवन भुरग्यांक मुद्दाम ताणें ते शिकयले, तांकां हांव ते श्रेय दिता। तशेंच आमचे हांगा मॅनेजमेंट एक्झिक्युटीव मिसेस रिमा कुंदे आसात, who is sort of link between management and आमगेले स्टाफ। आनी तशेंच सगळ्यांत चड श्रेय दिता हांव आमचे अनिल पै, जे आमचे एडवायजर आसा। ते सकाळीं 8 येतात, ते हांगाच उरतात आनी ते कितें कितें चुकता कितें ना ते एडवायज करता। आनी ह्या वेळार तर एक्स्ट्रा क्लासीस घेवपाचे श्रेय ताणें घेतिल्ले, जाका लागून आज आमकां हो रिजल्ट आयला। आमी ऑल्सो आमची हरशी PTA म्हणटा ती नांवाक आसता, पूण ह्या वेळा आमची PTA इतली पावरफूल आसा अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ एंड्रियन। आमकां तांचोय खूब हातभार लागलो। आतां तुमकां खबर आसा आमची हायर सेकंडरी ही सावथ गोवा फुली इक्विप्ड वीथ मॉडर्न एम्युनिटीज, ते तांचो फायदो भुरग्यांक खूब जाता। तसोच म्हाका कॉन्फिडन्स वीथ कॉन्फिडन्स हांव सांगूंक शकता की हो रिजल्ट जेन्ना बाळ्ळीकर सर आशिल्लो, जेन्ना ते रिटायर जाले तेन्ना म्हाका मातशें भंय दिसतालो आतां कशें फुडें वतले। पूण आमचे राजीव देसायान थंयच्यान जी स्कुलाची वयर प्रगती केली ती आज पासून आमी ह्या हाजेर पावल्यात। 100% इज नॉट इम्पॉर्टंट फॉर अस। वॉट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस इज अ क्वालिटी रिजल्ट्स। इमेजीन करात फर्स्ट क्लास एंड एबाव आउट ऑफ 269 247 येवप इज अ व्हेरी गुड रिजल्ट। परत एकदा हांव तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करून मागता, जांकां लागून आज आमकां हो येदो बरो रिजल्ट मेळ्ळा। देव बरें करूं। सिंधू सभेचे श्री दामोदर विद्यालय सायन्स हायर सेकंडरी जे आसा तें गोंयांतलें एक नामांकीत एक हायर सेकंडरी। आनी हे हाचे फाटले हेतू कितें आशिल्लो, आमचे पळय आदले ज्यांनी फावंडेशन ह्या हायर सेकंडरीचे घालें ते आमचे गोंयचे ज्येश्ठ लिडर आनी इंडस्ट्री मिनिस्टर आशिल्ले आनी ह्या हाजे अध्यक्ष आशिल्ले ते बाबू नायक। तांणी सांगलें कितें की सावथ गोवाक टॅलंट आसा, पूण हो टॅलंट आमी जर यूज करतलो तर ताका तशे तरेचे हायर सेकंडरी जाय पडटा। आनी म्हणून ताणें तेन्ना 1988 हें कॉलेज सुरू केली आनी एक केलें की आमचो जो भुरग्यांतलो टोटली मेरिटाचेर घेवपा जाय।
त्या वेळाचेर सुद्दां येताले, आजूय येतात. 2-2 लाख 3-3 लाख घेवन एडमिशना खातीर येता, आमकां दी, आमकां एडमिशन जाय. पूण आमी ते पयशे एकूय पयशे घेवप ना. आनी खंयच्याय तूं हायर सेकंडरी वच, आमचो गव्हर्मेंटान जो कितें फी ठरयल्ली आसा ताज्या भायर एक पयसो आमी घेना. बाकी कडेन कोण 15 घेता, 20 घेता, हें घेता, पूण आमचे मुखार आसता भुरगो. आनी दुसरें म्हणजे आमी एक भुरगो जेन्ना एंटर जाता 11थाक तेन्ना आमी पळयतात की हो 10थाचो तागेलो स्टँडर्ड आनी 11थाचो स्टँडर्ड म्हळ्यार तो इतलो हें आसता, डिफरंट आसता. त्या भुरग्याक थंयच्यान 11थाचेर वयर हाडटा बसून आमी टिचर आनी मॅनेजमेंट बसता आनी हाचे खातीर कितें करपाक ताका इंडिविज्युअल ताचे पर्सनल ताजें हें घेतात, इंटरव्यू घेतात, पर्सनल ताचे पेरंटाक मेळटा आनी ह्या भुरग्या खातीर वयर काडपाक कितें करपाक जाय आनी पर्सनल ताका लक्ष दवरून आमी हें करतात. दुसरें, गोवा बोर्डाचो पळय जो रिजल्ट जो आसा तो वेगळे तरेचो, हो नीट किंवा सेट पळय आसा तसो न्हय. ते वेगळे करतात. आतां पळय जे आमचे व्हडले पळय ट्युशन क्लासीस आयल्यात ते फक्त शिकयतात कितें जाता तूं नेटाचेर आनी सेट शिकयतात, गोवा बोर्ड शिकयना. आमी चड लक्ष दवरतात ताका गोवा बोर्डाचेर 75% गोवा बोर्डाचेर दवरतात. कित्याक म्हळ्यार गोवा बोर्डाचे कितें पेपर जे आसात तातूंत पयलीं पास जावपाक जाय तातूंत मेळ. आनी 25% पळय आसात ते नीट आनी सेट हाजेरय आमी लक्ष दवरतात. आनी दीस इयर आमी 12थाचो आतां नीट आनी हाची एग्जाम जावपाची आसा पूण आमच्यानी जाल्या. म्हणजे तांकां ही फायनल एग्जाम न्ही ही आमची प्रॅक्टिकल, तांकां प्रॅक्टीस जावपा खातीर आमी हे रिजल्ट जाला आनी आमकां ताचो बरो रिजल्ट मेळ्ळा. म्हणजे हे ऑल रावंड डेव्हलपमेंट जो आसा पळय त्या भुरग्याचो आमचे मुखार एक केंद्रबिंदू म्हणजे स्टुडंट. आनी हो केंद्रबिंदू स्टुडंट जर वयर वतलो तर ताका ताचो ऑल टायप ऑफ डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. मोरल एज्युकेशन आनी ताचें एज्युकेशन हें को करिक्युलर एज्युकेशन ह्यो सगळी एज्युकेशन घेवन तांकां मुखार व्हरपाचो यत्न करतात. आनी म्हणून कितें आसता आमकां आतां की हो खंयचोय भुरगो खंयच्याय कॉलेजीत जर गेलो तर खंयच्याय फिल्डाक हो नांव घेतले शिवाय केन्नाच रावचो ना. आनी म्हणून गव्हर्मेंटान जें कितें घालून दिलां ताचे भायर आमी वतात. ते तांगेले इतली हें घेतलें लेसन घेतलें गेले. आमचे टिचर ते न्हय, आमचे टिचर आमची स्कूल 7 सुरू जाता आनी एक वेळाचेर ते 5 बंद जाता. कित्याक अशी एक्स्ट्रा क्लासी आमी घेवन बसतात आमच्या भुरग्यां भशेन. म्हणजे खंयचे भुरगे आसा ताका घेतात, कोण फेल जालो ताका घेवन बसता, कोण पेरंटां आपयता हो कित्याक लागून फेल जाला, घर कितें करता, कोण मेळटा खंय येता, अशें पर्सनल घेवन बशिल्ल्यानच आमकां हो रिजल्ट आमकां मेळटा. आनी हो असो रिजल्ट अशी टिचींग हें खंयच्याच हातूंत मेळपाचें ना. कित्याक आमकां पेरंट सांगता दुसऱ्या. आनी म्हणूनच हाका श्रेय कोणाचें तर हाका श्रेय मॅनेजमेंटाचें. आमचे मॅनेजमेंटाचो पयलीं अध्यक्ष आशिल्लो बाबू नायक आनी आतां भाई नायक आसा तो प्रेजिडेंटूय आसा आनी मॅनेजमेंटूय आसा. तो केन्नाच हातूंत इंटरफियर जायना. तो म्हणटा कितें मॅनेजमेंट दर्जो वाडोवपाक जाय, कितें करपाक जाय सांग, पयशे जाय आनी कितें करपाक जाय, कितें बूक हाडपाक जाय, कोण खंय लायब्ररी जाय, कोण आनी हाडपाक जाय तें तुमी करात. आपूण तातूंत मेटर जावप ना. पूण रिजल्ट आपले हाडया. खंयच्याय भुरग्याक कितें मदत करपाक जाय तें आमी करया. खंयची स्कॉलरशीप दिवपाक जाय स्टेशनाक आनी कितें करपाक जाय. आनी आनंद जाता म्हाका असो की आमकां कोणे तरी एक भुरग्याक की 25,000ची स्कॉलरशीप दिल्ली आनी त्या 25,000ची स्कॉलरशीप आमच्या सगळ्या टिचरांनी बसून तो गरिबांतलो गरीब भुरगो आनी अत्यंत हुशार सगळ्या हातूंत. आनी तातूंत तो ह्या वर्साक 12वेच्या हातूंत 3 सब्जेक्टांत तांकां 100% मार्क पडटा. आनी आतां तो खंय तरी इंजिनियरींग मॅरेजीक वतलो. ताजे आमकां खूब आनंद जाता. आनी म्हणून हें जें स्कूल जें आसा हें कश्टांतल्यान वयर काडलां. ह्या स्कुला फाटल्यान टिचर आसा, ह्या स्कुला फाटल्यान मॅनेजमेंट आसा, ह्या स्कुला फाटल्यान प्रिंसिपल आसा. आनी ही एकच फॅमिली आमची भितर बसता आमी आनी एकच आमचे मुखार आहा. प्रिंसिपला मुखार विचार आसा, टिचरां मुखार आसा, मॅनेजमेंटा मुखार आनी एडवायजरा मुखार एकच आसा की ह्या भुरग्याचो डेव्हलपमेंट कसो करचो. आमी आमगेले हें विसरया आनी बाकी सगळे तुमकां आनी फॉलगां बिलगां आसता मागीर. आनी तातूंतल्यानच आमी हो रिजल्ट हाडपाक पावलो. आनी आमचो भुरगो खंयच्याय स्ट्रिमी जर आतां गेलो, मेडिकला वचूं, इंजिनियरींग वचूं आनी खंयचो वाडो तर तो ऑल अरावंड स्टुडंट म्हणूनच येता. आनी म्हणूनच आमकां आतां खंयच्या हातूंत गेले जाल्यार की मागीर ह्या स्कुलान आमकां स्कुलाचो रिजल्ट आनी हातूंतल्यान अशें न्ही रमेशा सांगता की हे आमचे जे रिजल्ट एक्सेल जावपाचें ट्रेडिशन आसा जे आमकां भुरग्यां लागून मेळटा. कित्याक भुरगे जे आमकां येता हांगा तांकां आमी अशें मोल्ड करतात
अंडर द गायडन्स ऑफ द मॅनेजमेंट एक्झिक्युटीव रिमा कुंदे आनी एडवायझर अनिल पै आमकां जर भुरगो खंयचो दिसलो की तो खंयच्याय हातूंत कमी पडटा जाल्यार आमी ताका स्पेशल घेवन बसून तांकां मोटिवेट करतात, तांच्या पेरंट्सांक मोटिवेट करतात, तांकां शिकपा खातीर तांकां एक मार्ग दाखयतात आनी ताका लागून हांगा आमकां रिजल्ट बरो मेळटा आनी तो मुखार मुखार बरो वचत रावलो. तुका मेन सांगपाचो मुद्दो इतलोच आसा की आमी जी एडमिशन दितात 11वेक तेन्ना रिजर्वेशन क्रायटेरिया फॉलो करतात. जे रिजर्वेशन क्रायटेरिया म्हळ्यार ते OBC SC ST हेजे लो पर्संट सुद्दां पडिल्ले भुरगे तांकां आमी एडमिशन दिवचें पडटा गव्हर्मेंटा कायद्या प्रमाणे आनी आमची हायर सेकंडरी ओन्ली हायर सेकंडरी वीच इज डुईंग दॅट. पण आमी तांकां अशें ट्रेन करतात की तांचो रिजल्ट केन्नाय सकयल देंवना. त्या खातीर आमकां भरपूर प्रयत्न करचे पडटात, परिश्रम घेवचे पडटात आमच्या टिचरांक आनी आमकां सदांच बाईन आयकल्लें कंटिन्युअस मोटिवेशन आसता आनी तो आमकां गायड करता एवरी टायम टू टायम आनी कॉन्स्टंट आमचे कडल्यान फीडबॅक घेता ह्या भुरग्यांचें कितें जालां जे लो पर्संट आमी एडमीट केल्ले ते. एकच तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार ही जी हायर सेकंडरी 1988 आमचो लेट श्री बाबू नायक हाणें स्टार्ट केल्ली कित्याक लागून की क्वॉलिटी एड्युकेशन डावन ट्रोजन भुरग्यांक दिवचें म्हणून आनी सावथ गोवाचे पीपल आसा वॉज लॅकिंग बिहायंड वीथ दीस फॅसिलिटीज म्हणून ताणें एक सायन्स एज्युकेशन हांगा स्टार्ट केल्लें आनी विथीन 3 years आमकां असो ओवरवेलमींग रिस्पॉन्स आयलो की 85% पडल्या आसा भुरग्यांक एडमिशन मेळना जालें. आतां तुमकां खबर आसतली व्हेरी वेल की प्रेझेंट जे क्रायटेरिया आसा की नीट आनी JEE हे स्पेशल एग्जामिनेशन आसतात ताजे वयल्यान एडमिशन जातात. पण आमी ती जावन सुद्दां गोवा बोर्डाचो रिजल्ट सकयल पडपाक दिना. भुरग्यांक कंटिन्युअसली घेवन बसून तांकां आमी अशें सांगतात की हांगाय बी तुमकां बरें परफॉर्मन्स जावपा जाय कित्याक फाल्यां हे मार्क लिस्ट तुमकां खंय तर जॉबाक गेलो खंय गेलो जाल्यार दॅट इज इक्वली इम्पॉर्टंट फॉर यू टू शो दॅट यू हॅड अ कन्सिस्टंट रिजल्ट इन युअर कॅरियर.